Administrative approval, construction of irrigation well. खंय ते खंय हाँ? खंय ये कोडार. किन ताजी ग्रिवेन्सीस कितें आसा? ना ताका एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवल घेवपा येता ताणी फायल दिल्ली सो ताजी सायट पळोवन इन्स्पेक्शन करून ताका एप्रुवल मेळ्ळा. कितले पयशे मेळटले ताका 1,30,000 मेळटले. मेळना. जालें ऑलरेडी काम जालें ताजें ना ऑलरेडी. आतां तो मारतलो. ओके. आनी तांकां कशें दिता मागीर इन्स्टॉलमेंट? इन्स्टॉलमेंट न्ही फूल मेळटले तांकां. एकदम दिता. ओके. तुमचें नांव? म्हजें नांव प्रणिता फळदेसाय. As a- असिस्टंट एग्रीकल्चर ऑफिसर. Okay. झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस फोंडा. थँक्यू. गोंयाक आज न्ही आज कशें कितें कार्यक्रम कसो कितें चालू आसा आनी लोकांची ग्रिवेन्सीस कशो कितें आसा? जशें गव्हर्मेंटान सांगलेल्या प्रमाणे आमी हांगासर अरेंज केल्लो आसा. जशें जशें पब्लीक येतात तशें आमी हांगासर कावंटर प्रत्येक डिपार्टमेंटाक सेपरेट केल्ले आसा. तेन्ना प्रमाणे जसो पब्लीक येयलो तांकां आमी डिपार्टमेंटा वायज नंबर दिवना तेंकां कावंटराचेर धाडटा तांकां. आनी जी तेंचे प्रत्येक रिस्पेक्टीव जो डिपार्टमेंट आहा तेंच्यांनी ते सॉल्व करपाचें. तुमचें गुड नेम आनी तुमचें डेजिग्नेशन? म्हजें नांव शर्मिला गांवकर. हांव हेड क्लार्क मामलेदार ऑफीस फोंडा. थँक्यू. लायटाची 5,000 फीस म्हणटात तेंच्यानी. ताणें काय येयल्या उपरांत म्हाका सरान पालो अशें अशें कर तुका कमी पयशे भर म्हणून. आनी अशें म्हणजे कितें केलें? म्हणजे मातशें शॉर्ट कितें करून मागीर कितें पेमेंट म्हाका दिवपा लायला. ते 13,000 कितें केलें ते 11,500 केलें. सो कितलो ते इशू पेंडींग आशिल्लो? बिफोर 17च्यान पेंडींग आसलेलें. 17च्यान मागीर एप्लिकेशन केलें ट्रान्सफर करून म्हाज्या भावाचें नांव तें म्हाजें नांव करपाक जाय. एक ऑलरेडी केलें तेंच्यांनी आनी आतां म्हाका पेमेंट करून हांव क्लियर करून येयला. तुमचें नांव? मुल्ला ऑफिसर. येस. आयचो हो प्रोग्राम एज पर डायरेक्शन्स ऑफ गव्हर्मेंट रिस्पेक्टीव डेप्युटी कलेक्टर तेंच्यांनी ऑर्गनायज केल्ले कडेन आमी जशें पळयता मोस्टली 26 डिपार्टमेंट आसात. जर आमच्या सायडीन सिवील सप्लायज, ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिस, सोशल वेलफेअर, ट्रायबल वेलफेअर ही डिपार्टमेंटां आसात. आनी उद्देश जर तुमी म्हणशात तर एकच ठिकाणी सगळे जनतेक किंवा पब्लिकाक सर्वीस मेळच्यो. आनी मोस्टली चडशे अधिकारी हांगा आसात. हांव स्वता येवन आसा, बाकीचे मामलेदार आसात, डेप्युटी कलेक्टर आसात. सो उद्देश असो की 25 डिसेंबर जो आमी गूड गव्हर्नन्स डे म्हणटा ताजे पयलीं असो गूड गव्हर्नन्स वीक कसो सेलिब्रेट करता जेणे करून लोकांक ज्यो सुविधा मेळपाक जाय त्यो एक क्षणान मेळच्यो आनी तांकां अशें तांच्या सरकारी कचेरीची बरोबरच वचून तांची वाट धरपाक लागची ना. हाजे खातीर हो प्रोग्राम ऑर्गनायज केल्ले कडेन आसा. आनी मोस्टली चडसो सक्सेसफूल असो जाला. आमचे कडेन 3-4 ग्रिवियन्स आयिल्ले कडेन आसात. जे नेबरींग पंचायती आसात त्यो आमी ऑन द स्पॉट सॉल्व केल्ले कडेन आसात. थोडी अशी ग्रिवियन्स आसा की कोणें रेंट भरले कडेन आसा ते परत मागता. सो ती एज अ पॉलिसी डिसिजन तो पंचायत मंडळ जे आसा तांचे कडेन घेवपाक जाय. तो ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर आहे, जर तुम्ही आता स्पेशली बसले हांगा अलॉंग विथ युअर वॉट इज युअर इंटेंशन? कारण आतां बसले म्हणून कळ्ळें की बारीक सारीक लोकांचे इश्यू जे आसता ते सर्वसाधारण लोकांचे सर्वसाधारण इश्यू आसता. व्हडले इश्यू काय आसना. ते जर थंयच डिसिजन घेतले किंवा गायडन्स दिले लोकांक जाल्यार थंय ते सॉल्व सुटाव जावपाक शकता. सो उद्देश तसो की एक जाग्यार एक झटक्यान ते इश्यू सॉल्व जावपाक. नाही हे आता फुडें आनीक जातले अशाच प्रकारचे काय हे तात्पुरतेंच हें? फुडें अशें तुमी जशें पळयलात की लास्ट 5 वर्सां पूर्ण गोवा आनी जे प्रोग्राम चालू केले आसात तशे प्रोग्राम एवरी 1-2-3 म्हयन्यान जायत आसतात. डिपार्टमेंट लेवलाचेर जाता, ऑफिशियल लेवलाचेर जाता, गव्हर्मेंट लेवलाचेर जाता आनी अशें जायत उरतले. कारण सुविधा दिवपाक जे आमी बसले कडेन आसात तशें काम जावपाक जाय म्हणून हे प्रोग्राम जायत रावतले. थँक्यू. कितें आसलेली कितें एक्चुअली प्रॉब्लेम कितें तुजो? ना एक्चुअली हांवें हेका ट्रेड लायसन्स प्रोविजनल ट्रेड लायसन्स इश्यू करपाक लागून ते 15,000 आनी 2,000 चॅलेंजींग जावन पे केलें. हांवें रिफंडाक मागलो म्हाका
एक वर्स जावन पडटा 1.5 वर्स आनी रिफंडेबल खंयचो ट्रेड लायसन्स इश्यू करता ताका लागून रिफंडेबल रिफंडूय दिवन आनी ट्रेड लायसन्सूय दिवन ना हितून कितें आसा तुमगे 17,000 2,000 ते ट्रेड लायसन्स 15,000 रेंट 1 मंथ रेंट एकटा प्रमाणे तो घेवपा पडटा जाय 15,000 तुका मेळपाना तूं ऑलरेडी एग्रीमेंट सायन केल्लो रेंटेड बेसीस 1 मंथ रेंट तो दिवचोच पडटा 2,000चे आमी सेकेंड लायसन्साचे जातले ट्रेड लायसन्स घेवना ಏನಂದರೆ भरपूर फोंड्या सिटी ऑफिसां पर्टिक्युलर डिपार्टमेंट आरटीआय खात्याक खंयच मेळटा तुमचोच म्हणजे कित्याक हेड ऑफिसान जाल्यार हे ऑफिसूच कशें करूया आमी बरें रिक्वेस्ट म्हणून म्हाजी हें ऑफीस पणजे शिफ्ट करचें आरटीआय फोंड्यान जाल्यार इन्फॉर्मेशन फोंडेचें ऑफीस फोंड्यान आसा फोंडेच्यान सगळें ऑपरेशन जाता जाल्यार भरपूर खंय कित्याक आरटीआय ऑफिसाक जाय नाका हेवूय डिमांड बरें म्हाका सारकें आसा म्हाजें नाका जालें सध्या गुड गव्हर्नन्स वीक 17 ते 23 तारीख चलता आनी हे जे प्रकाशन गांव शिवूर हे कंपनी अंडर ह्यो चल्लेलो आसा प्रोग्राम आनी सध्या आमी 18 आनी 20 हो आमी ऑफिसान प्रोग्राम जाल्लो आमकां 18 तारखेर 11 ब्रँची ठेवली आनी 11 रिजल्ट केले आनी काल 20 तारखेर आमकां 4 येयले थंय आमचो रिजल्ट जालो आनी आयज आमी अश्यो स्पेशल कॅम्प घेतलो जाता त्यो ब्रँची सगळ्याक रिजल्ट करता जवळ जवळ आमचे कडेन 31 डिपार्टमेंट आयज प्रेजेंट जाल्ले आसा धांक आमी स्टार्ट केला कॅम्प आतां पर्यंत आमकां 22 ब्रँचीस येयल्ले आसा आनी त्यो आमी सर्टिफिकेटी आशिल्ल्यो त्यो आमी इश्यू केल्ले आसा आनी हो कॅम्प कंप्लीट